आसा ट्रेंड आसा आणि आय जस्ट saw the website of election commission. We are leading with around 65,000 votes. So it's almost certain it Mandala will, Paschim yes, Gata. it will go above 1 lakh I feel. So सगळ्यांनी पार्टीच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी जे माननीय आमदार हांगा आसात सगळ्यांनी खूप मेहनतीन काम घेतलेलें आसा आनी लोकांचें प्रेम आसा आमच्या पक्षाची मेहनत आसा आनी जो विकास ह्या गोंयांत भारतीय जनता पक्षान फाटल्या इतल्या वर्सांनी केला त्याची पोचपावती आसा. पेडणेचा लीड मेळ्ळाय म्हणून तुमकां अशें आसा. येस डेफिनेटली आशिल्लें कारण पेडणेचा लीड जावन कुमारजीयांच्यान काँग्रेस लीड लागता हाऊ कितें आसा पळय कुमारद्यान जे लिडींग जे फर्स्ट स्टार्टींग बूथ जे आसा ते फर्स्ट इज आय थिंक दिवार आनी मागीर सांतिस्तीव तेज्या मागीर जे पंचायती येतले कुंभारजुआ देन कोर्लेम करमळे आनी ओल्ड गोवा हांगा 100% बीजेपीक मतां पडटलीं आनी इन कुंभारजुआ वी वील डेफिनेटली गेट अ लीड. लीड सगळी पळयत जाल्यार तुमी कशें पळयता की ज्या भाशेन फाटीं अफवा आसलेली की ही बिकम ओल्ड ताणें काम करूंक ना तोंड दाखोवंक ना सगळें ना सी कितें आसता ऑपोजिशनाक आनी कांय उलोवपाचे मुद्दे नासता आनी जे कितें ते उलयताले ताजेर क्लॅरिफिकेशन ऑलरेडी सारथी नांवाच्या बुकाचेर आमी दिल्लें आसा कितलीं कामां जाल्यां आनी कितले प्रोजेक्ट्स आमी घेतले नॅशनल प्रोजेक्ट्स आसात रोड्स आसात इवन लोकली आमी जे एमपी फंडांतल्यान प्रोजेक्ट्स घेतलेले आसात ते सगळे मेन्शन केल्ले आसा आनी हांवें पयलीं म्हणलेलें की हे जे प्रोजेक्ट्स आसा ते कोणें चॅलेंज करचे ते बुकार जे आसा ते आनी ते प्रत्यक्षान ना अशें सगळे प्रोजेक्ट्स थंय आसा आनी म्हणून जे आमचो सर्वे जाल्लो आसा ते तातूंतल्यान 10वो नंबर हो आमच्या मतदारसंघाचो आयिल्लो आसा आनी ओवरऑल जर आमी पळोवपाक वचत जे जॉब्सांचे बीन हें करतात ताजेरूय आमी क्लॅरिफिकेशन दिल्लें. This victory is dedicated to all the कार्यकर्ताs of Bharatiya Janata Party and all the leaders of Bharatiya Janata Party because of their work, their dedication. आमी हांगा इतक्या पर्यंत पावल्ले आसा and definitely we will come near to 400.